सरकार अजित आरोरकर जो मांद्रेचो आमदार आसा तांच्यांनी एक स्टेटमेंट केलो की शिवोली मतदारसंघान कांय डेव्हलपमेंट जावंक ना म्हणून आनी थोडे सरपंच आसा ते आपणाक येवन मेळ्ळे सुद्दां. तुमी एक शिवोली मतदारसंघाचो एक सरपंच आसा, कितें सांगूंक सोदता? पळय, कालचो व्हिडियो हांवें पळयल्लो आहा की जे कितें MLA जे कितें कमेंट्स जाल्ले आहा ते हांवेनूय पळयला, ते सबंद गोंयभर लोकांनी पळयल्ले आहा. तुमकां तर सगळ्यांक खबर आहा की आयज हांव आसगांव पुरतेच उलयता, शिवोले पुरते उलयना, कारण हांव आसगांवचो सरपंच आसल्या कारणान म्हाजें फक्त फोकस आहा, मेजॉरिटी फोकस आमचो आसगांवाचेर आहा. तशें कन्सर्न जे सरपंच आहा विलेजीचे तांकां सगळ्यांक खबर आहा की आमी तरी 8 म्हयने जाले जेन्ना हो आमचो आसगांवचो रोड आसलो, जेन्ना इलेक्ट्रिसिटी आनी वॉटर पायपलायन घालपाक तो डिगींग केलो, जेन्ना हो रोड सगळो मॅच जाल्लो आहा. आनी हांव एक तुमकां प्रेस माध्यमांतसून सांगूंक सोदता, जर तर डेव्हलपमेंट आमकां विलेजर्सांक जाय नाल्यार रोड हे डॅमेज जातलेच. म्हणल्यार आतां एक्चुली ते कशें आहा, तेंचे प्लॅनिंग सारकें नासलें डिपार्टमेंटाचे सुपरवायझींग सारकें नासलें. कारण आमी जेन्ना तांकां सांगलें, तेंचे नजरेक हाडलें की हें काम प्रोपर हितून जायना, तर तेंच्यांनी आमकां सांगलें की ना आमी तें करतले. आनी आयज तुमी पळयलें आमच्या आसगांव रोडाची परिस्थिती, क्रॉस ड्रेनाची परिस्थिती कितें जाला पळय ती. म्हटल्यार आमी आतां अशें सांगूंक सोदता, जे कालचो जो कितें तेंचो कमेंट्स आहा, कारण दोनूय MLA कमेंट्स मारताले, ते कमेंट्स म्हाका दिसता सगळे MLA आहा ते इंडिपेंडंट आहा, कोणीनूय खंयसरूय कॉन्टेस्ट करूं येता. आनी जशें जितान सांगलें की आपणाक सरपंच मेवळे जावं पंच मेंबर मेवळे, आतां एक्चुली तुमी ताका विचारपाक जाय की तुमकां कोण सरपंच एप्रोच जाला आनी कोण पंच मेंबर एप्रोच जाला. तेचे आन्सर म्हाका दिसता तुमकां जितूच दितलो.